आयच्या खबराचित्रात येवकार हांव सुशांत गावस पळयात खबर विस्तारान। मुक्त गोयांत भाजपा सरकारान परत मोंतेर हाडून सोडल्यात, देखून गोयांत परत एक फावट मुक्तीची गरज आसा। जितले आंदोलकांक चिडोवपाचो यत्न करतले तितले आंदोलन व्हड जातले। गोंयभरच्या आंदोलकांनी सरकाराक शिटकावणी दिल्या। 19 डिसेंबराक पणजे कांय भुरगे शांततायेन आंदोलन करतले, पुलिसांनी तांकां उखलून बशींत घालून व्हेल्ले। ह्या भुरग्यांक गोंयभरच्या आंदोलकांनी राजकीय फुडाऱ्यांनी तेंको दिला। 19 डिसेंबराक गोंयच्या 60व्या मुक्ती दिसाच्या सुवाळ्या निमतान पणजे राष्ट्रपती रामनाथ कोविंद आयिल्ले। कांय विद्यार्थी पणजेचे चर्ची मुखार बसून शांतीकायेन आंदोलन करतले, पूण पणजे पुलिसांनी राष्ट्रपती आयिल्ल्याचे निमित्त करून तांकां ताब्यात घेतले। जायत्या जाणांक वाटेवयल्यानच उखल्ले। फोंडे पुलिसे भायर आंदोलकांनी मिडियाक फॅक्ट सांगलो, आयकात तांचे म्हणणे। हे एक सोशल मिडियाचेर आमी मेसेज पयली की एक प्रोग्राम आसा सेलिब्रेशन ऑफ लिबरेशन डे पणजे। सो आमी थंय वेगळे वेगळे लोक खंयचे दुसरे गांवचे आयले आनी हें युथांनी कॉल दिल्ले। सो जेन्ना आमी पावले आमी पयले की युथांक धरून बसीन घालता। सो हांव जेन्ना हांवें पयलें हांवें गेलो आनी पुलिसांक विचारलें की तुमी ह्या भुरग्यांक तरणाट्यांक बसीन कित्याक घालता, वॉट इज द रिजन। सो ते म्हणपाक लागले आतां प्रोटेस्ट करता। आय सेड हॅव यू ऑल सीन देम डुईंग प्रोटेस्ट? ना, प्रिवेंटीव मेजर्स। आय सेड सॉरी यू कांट डू दॅट। तो म्हणपाक लागलो ना तूं यो। हांव म्हणलें हांव येता, बट ऑन वॉट ग्रावंड्स? सो अशें करून आमी जेन्ना पणजेंतले भायर हाडले आमी वी वर व्हेरी एंग्री बिकॉज यूथ कोण भुरगीं खंय म्हापशां वेतालीं तांकां कदंब बस स्टँडार थांबोवन कोलवाले वेले थंय लोकांनी हाडयले, परते तांकां आक्षी हाडले, आतां फोंडे हाडल्या। सो आमी सगळे आतां फोंड्या पुलीस स्टेशना भायर आसा। सो वॉट एवर फॉर्मेलिटी दे सेड तुमी करा, बट एकूच सांगूंक सोदता सरकाराक की आमचे चीफ मिनिस्टर सदांच सांगता भिवपाची गरज ना। आयज तरणाट्याक तुमी भिले, जे प्रोग्राम करूंक आयिल्ले ते, जे तुवें सांगिल्ले तुवें स्वता सांगलां, लेट अस ऑल सेलिब्रेट लिबरेशन डे। असलें लिबरेशन, असलें सेलिब्रेशन की तुमी भुरग्यांक डिटेन करतात आनी इतले पयस व्हरतात। दीस चिल्ड्रन वील नेव्हर पुढे, यू ऑल हॅव मेड दीज चिल्ड्रन द हिरोज ऑफ गोवा। द सेकेंड लिबरेशनाची हिरोज म्हणटा ती भुरगीं। यू हॅव क्रिएटेड हिस्ट्री। वी थँक द चीफ मिनिस्टर, यू हॅव हेल्प्ड अस इन क्रिएटिंग हिस्ट्री अँड इट वील नॉट गो इन वेन। वी वील डेफिनेटली लिबरेट गोवा फ्रॉम द क्लचीज ऑफ करप्शन। थोड्या भुरग्यांक जी म्हापशां वेतालीं तांकां कदंबा बस स्टँडाचेर थांबोवन तांकांय हाडल्यात। सगळीं भुरगीं जीं खंय खंय प्रोग्रामांक वेतालीं तीं पेंजीम पुलीस स्टेशन एन सगळे पुलीस बेस्ड ऑन गव्हर्मेंट ऑर्डर तांकां घेवन आयल्यान थंय, आनी आतां आमकां पोंडा पुलीस स्टेशनार हाडल्या। हें आमकां कांयच कळना। जेन्ना सीएम सांगता दॅट वी हॅव टू सेलिब्रेट, सो वी डोंट अंडरस्टँड ही कसलो भिव। तो सदांच म्हणटा भिवपाची गरज ना, तो कसलो भंय लागला सरकाराक। ही कॉलेजींतली भुरगीं हें पळय आमी कितें करता, सरकार चलयता, आमी हें गोंयांत कितें करता, फक्त फक्त फ्युचर जनरेशन। आनी आयज आमकां खबर आसा कसलो डॅवलपमेंटाच्या नांवान सरकार कितें करता पळय, दॅट मिन्स आमी जें सांगताले की सरकार आमचें गोंय विकपाक लागलें हे पॉलिटिशन, दॅट मिन्स दे आर प्रुवींग अस रायट। आयज सगळे ह्या भुरग्यांक, ल्हान भुरग्यांक दे हॅव डिटेन्ड, दे हॅव ब्रॉट डॅम एट अ पोंडा पुलीस स्टेशन। दिस इज नॉट एक्सेप्टेबल। आनी हें सरकाराक जवाब दिवचो पडटलो। आयज खऱ्यांनी एक दुर्दैवाची गजाल घडलेली आसाच गोंयांत। आज म्हणटा आमी की 60th लिबरेशन डे सेलिब्रेट करता, आनी ह्या 60th लिबरेशन डेया दिसा भुरग्यांक, ल्हान ल्हान भुरग्यांक, तांकां आनी बायलांक हांकां अरेस्ट करून सरकारान दाखोवन दिलें की हें लिबरेशन डे का आजून पर्यंत आमी 60 वर्सां पयलींच आसा। आज अक्षरशा तांच्यांनी प्रेजिडेंटाक लागून हांगासर इवेंट आसलेले म्हणून तांकां उखल्ले आनी हांगासर पुलीस स्टेशनान सकाळच्यान ते भोंवडयता तांकां। पूण म्हणटा की आक्षी गेले, आक्षीच्यान मागीर परत बिचोली व्हरता म्हणून सांगले, मदीं फोंडे आयले, फोंड्याच्यान हांगासर डायरेक्टली पुलीस स्टेशनान हाडले। सो आनी आजून पर्यंत तुमी पळयत जाल्यार दवरले आसा। सो आतां कितली वरां जाल्ली आसा? जी आतां ऑलमोस्ट स वरां जावन गेलीं आतां अप्रॉक्सिमेटली। आनी ह्या 6 वरां जालीं लोक हांगासरूच बशिल्ले आसात, भुरगीं हांगासर आसात। सो म्हाका दिसता की सरकाराक हांगासर पडून गेल्लें ना। एका सायडीन 100 कोटी मोडटा तुमी आनी सेलिब्रेशन करता, आनी दुसरे सायडीन त्याच गोंयकारांक तुमी अरेस्ट करता आनी हांगासर तळमळटा। आनी ते कित्याक लागून? एक सिंपल गोश्ट म्हणटा ती, तांचे फक्त डिमांड जे गोंय वाटोवपा खातीर ते भायर सरलेले आसा भुरगे, तांचे डावटान तांकां हांगासर हाडलेले आसा। जेन्ना आमकां ही घटना कळ्ळी आयज कितें आमचे पणजे चर्च स्क्वेरा कडेन
जेन्ना आमचे तरणाटे जे स्पेशली यूथ आनी स्टुडंट जेन्ना थंयसर ते एक मार्चाक लागून येयलेले एक पीसफूल मार्च म्हूण तेंच्यानी एनावंस केल्लो आनी थंय ते जेन्ना पावतात तेंकां पुलिसान जो अरेस्ट केलो आनी तेंकां बसींनी घातले जशे ते व्हडले क्रिमिनल कशे. सो जो आयच्या दिसाक जेन्ना 60वी आमी लिबरेशन डे मनयता जाल्यार त्या दिसाक आयज गव्हर्मेंटान असो दाखोवन दिलेलो आसा की एक ब्लॅक डे कसो ह्या युथांक जे आमचे जे स्टुडंट्स आसा तेंचे नदरेन एक ब्लॅक डे कसो आयज जाल्लेलो आसा कित्याक गोंयकारांक जे आयज जे आमचे यूथ आनी स्पेशली स्टुडंट जे भायर सरून एक पीसफूल मार्च एक झेंडा घेयनासतना कांयच ना प्लेकार्ड नासतना बिश्टे ते येवन थंयसर उबे रावलेले थंयसून तेंकां अरेस्ट करून आख्खे गांवभर तेंकां भोंवडायला आनी आतां तेंकां फोंडे हाडून दवरला. आतां रातचे 9 जालां 15 वर्सांचे भुरगे आसा 12 वर्सांचे भुरगे आसा सगळे स्टुडंट्स यूथ अशे लोक आसात तेंकां आजुनूय 9 जायसर पुलिसांनी दवरला. पुलिसांक जाप विचारपाक गेले जाल्यार पुलीस म्हणटा आमकां अजून कांयच इन्फॉर्मेशन ना तेंकां पणजे अरेस्ट केलेले. सो आमी तेंकां रावला आमकां जे पर्यंत इंस्ट्रक्शन येना ते पर्यंत करना अशा भुरग्यांक हांकां युथाच्या धाकट्या धाकट्या भुरग्यांक दवरला. हे एकदम वायट गजाल ही गव्हर्मेंटाची आनी हांव गव्हर्मेंटाक वॉर्न करता जर हे आतांच्या बेगीनच्या बेगीन जर क्लियर करना जाल्यार गव्हर्मेंटाक एक व्हडलो मोठो आंदोलन फेस करचो पडटलो. फाल्यां आख्खे गोंयचे जे यूथ आसा स्टुडंट्स आसा सगळे जाण एक मोठो जे एक एज्युकेशन निर्माण करपाक आमी फुडें सरतले. आंदोलनाचे आतां कितें इफेक्ट जातलो? आतां डेफिनेटली सगळ्या पार्टीन हे आंदोलनाचो जो आयचो जाल्लेलो आसा ताका सगळ्यांनी गव्हर्मेंटाक क्रिटिसायज केल्लो आसा कित्याक आयज जसोच आमचो एक प्रेजिडेंट येयला देशाचो प्रेजिडेंट येयला आमी ताका रिस्पेक्ट करता तो आमच्या गोंयान येयला आयज तेच्या बाबतीत आमकां कांयच ना बट तेचो प्रोटोकॉल सांबाळपाचें काम आमच्या गव्हर्मेंटाचें तशेंच आमचे गोंयकारांचे युथांचे ते लायफूय सांबाळपाचें काम गव्हर्मेंटाचें. आयज ज्या प्रमाणे भुरग्यांक अरेस्ट केलेले आसा हेज्या वयरसून दिसता हे गव्हर्मेंटाक कोणाचेरच माया दया म्हणटा ती मात सुद्दां ना आनी हे गोंयकारांक आमच्या फोंडान घालपाक लागून फुडें सरले आसा बट हे यूथ परत बाउन्स बॅक जातले आनी हेज्या वयरसून एक मोठो आंदोलन फुडें वयतलो हेचें हांव तुमकां 100% गॅरंटी दिता. कित्याक लागून हे हांगा थंय भोंवडयता अशें दिसता तुमकां? सो म्हाका हें दिसता फक्त एक टायमपास करपाक लागलेले आसा तेंकां ते अरेस्टूय म्हूण दाखयना कांयच ना फक्त तेंकां पणजे तेंकां अरेस्ट केल्या उपरांत तेंकां कोलवाळे येले काय थंयसून तेंकां आगासाई मारले आगासाईसून तेंकां आतां फोंड्या हाडला तेंची पेरंट्स बावड्याची भुरग्यांची पेरंट्स आसा ती तेंच्या फाटल्यान भोंवत आसा खंयच्या खंयच्या पुलीस स्टेशनार वचून फायंड आवट करपाक लागलेले आयज कितलीशीं हांगा पेरंट्स पावलेलीं आसा. सो आयज जी भुरगीं फुडें चललेलीं आसा जे स्टुडंट्स यूथ आनी तेंचे आयज पेरंट्सांक खंय तरी हुस्को जालो रातची 9 जाली आजून पर्यंत तेंकां कांय सांगना. म्हाका दिसता हेज्या फाटल्यान एक गव्हर्मेंटाचो फक्त एक ते युथांक आनी स्टुडंट जे फुडें सर तेंकां भंय घालपाचो फुडें भंय घालपाचो कित्याक हें फुडें तुमी आनी एज्युकेशनाक येवंक जायना म्हाका दिसता भंय घालपाक हें निर्माण करता म्हणून तेंकां बिश्टे हांगा बसोवन दवरलेले आसा. रिझन वॉट एवर मे बी कितें आसूं प्रेसिडेंट आयलो आयज लिबरेशन डे आनी लिबरेशन डेच्या दिसाक अशा भुरग्यांक अरेस्ट करप डिटेन करप जे कितें तेंच्यांनी प्रोसिजर बिकॉज देर इज नो प्रोसिजर आनी हें सगळें एक्टिविटी जी गव्हर्मेंटान चलयल्या पळय तेचो पयलीं म्हटल्यार निशेध सगळ्या गोंयकारांनी करूंक जाय. एक वटेन सरकार थंय आयच्या दिसाक 3 कोटी मोडले सो बॅलन्स फुडल्या वर्साचो फुडल्या 19 वर्सा 97 crores आतां गव्हर्मेंटा कडेन उरल्या. आतां त्या पयशांचो गव्हर्मेंट कसो धूप करता पळय तो पळोवंक जाय. म्हणजे सरकारान इतलेंच थरयता की 100 कोटी आपण कशे तरी खर्च करतले आनी जे प्रोटेस्ट करता पळय तेंकां अशें हाडून त्रास करतले. आंदोलन कितें चिरडटले? आंदोलन कितलेंय चिरडपाचे सरकारान प्रयत्न करूं जितले चिरडटले तितलेंच आंदोलन मोठें जातलें. आतां आंदोलन हें मोलेचें आसतलें मरिनाचें आसतलें मेळावलेचें आसतलें म्हादयचें आसतलें सगळीं आंदोलनां एका टायमार येवपाचो टायम असो येतलो की सगळे जाण एकठांय येतले आनी सरकाराक आपलें स्थान दाखयतले. गोंय मुक्तीची आमी 60वें वर्स ह्या वर्सा साजरे करता पूण हांगा आमकां जाणून येता की आमचे जे तरणाटे आसा यूथ आसा तांचो आवाज मुक्त ना. हे तरणाटे आज आपलो आवाज थंय काडपाक आयिल्ले आनी त्या तरणाट्यांक आज हांगा धरून पुलिसांनी हाडल्या. थोड्यांक चर्ची कडल्यान धरल्या थोड्यांक अर्दे वाटे वयल्यान धरल्या. म्हणजे जेन्ना पुर्तुगीज शासन आशिल्लें पुर्तुगीजाची राजवट आशिल्ली तेन्ना मोंतेर म्हणून एक मनीस आसतालो पुलीस आसतालो आनी तो मोंतेर कोण जय हिंद म्हणटा जावं झेंडो घेवन फिरता ताका बुडोवपाचें काम तो करतालो. आनी आतां ह्या मुक्त गोंयान हे मोंतेर परत जल्माक आयल्या आनी ते ह्या बीजेपीच्या सरकाराच्या शासनान जल्माक आयल्या. ते मोंतेर तो सालाजार पण आमी आतां बंद करपाची गरज आसा गोंयाक परत मुक्त करपाची गरज आसा. ह्या मुक्त गोंयान
तरणाट्यांचे आवाज मुक्त ना हाची खूप मोठी खंत दिसता. सारखे वर्स लिबरेशन लिबरेशनाचे मानयता मानदी राष्ट्राचे प्रेसिडेंट राष्ट्रपती हांगा गोंयांत आसा आनी अशे वेळार गोंयच्या युवकांनी जे आयज हे तीन प्रोजेक्ट जे सद्याक जे गोंयांत लावल्या आनी जे लोकांक नाका ताजो निशेध करपाक भुरगीं चर्चीच्या स्टेप्सांचेर बशिल्ले. चर्ची चर्च इज अ प्रायवेट प्रॉपर्टी बिलोंगींग टू अ पर्टिक्युलर रिलीजन. थंय पांच दोन पात्री बी वयले देव येवन सकाळ भुरगीं कितें करप म्हणून ताज्या वांगडा बशिल्ले. थंय आवय आशिल्ल्यो भुरग्यांक घेवन आनी त्या भुरग्यांक थंय कांयच एक स्लोगन म्हणले शिवाय एक ब्लॅक कार्ड दाखयले शिवाय एक ब्लॅक फ्लॅग दाखयले शिवाय प्रेसिडेंटाची विजीट खंयचीच दिसता करनासतना जेन्ना हीं भुरगीं बशिल्लीं त्या भुरग्यांक अरेस्ट केलो आनी त्या भुरग्यां वांगडा जी आवयो आशिल्ल्यो जांची ल्हान ल्हान भुरगीं आशिल्लीं जी म्हणजे एक आपली एक हें दाखोवपाक ती बशिल्ली ती ल्हान भुरग्यांक थंय फाटल्यान सोडून त्या आवयक उखलून हाडलें. भुरगीं थंय भुरग्यांक पळोवपाक थंय कळ ना म्हणजे असलो आनी असलो काळ गोंयांत केन्नाच येवं ना. खंयचे खंयच्या भागांतल्यान येयल्ले खंयचे खंयचे भागांतले आसा लोक? लोक आसा फोंडे सायडीचे आसा लोक वास्को सायडीचे आसा लोक चिखले सायडीचे आसा लोक नॉर्थाचे आसा पूण तांकां सगळ्यांक सांजभर भोंवडोन भोंवडोन लास्टाक कोळवाळे बळवळे सगळें दाखोवन तांकां खंय व्हरता म्हणजे हें सांगले शिवाय तांकां ते आवय आशिल्ली ताजी भुरगीं ते पणजे एकटी कोण ना ते इगर्जे वेळार फायनली कोण तरी वचून ते गांवची वचून तांकां हाडली. दीस इज कॉल्ड दी वर्स्ट सिट्युएशन एक ब्लॅक डे आमच्या लिबरेटेड गोंयचे. गोवा 365 खातीर फोंडेच्यान कृष्ण नायक. गोंय मुक्ती दिसाची कार्यावळ चालू आसतना स्टेजीर जो अपघात जालो तो मतींत घेवन मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान इव्हेंट मॅनेजमेंट कंपनीक ब्लॅकलिस्टांत घालची काँग्रेस सरचिटणीस अमरनाथ पणजीकारान मागला. येदे व्हडले कार्यावळींत अशे तरेची घडणूक घडप बरोबर न्ही अशें ताचें म्हणणें. गोंयांत 650 मेगावॅट लायट निर्मितीची येवजण आशिल्ल्याचें वीज मंत्री निलेश काब्रालान सांगलें. कुंकळे घातिल्ल्या सौर उर्जा प्रकल्पाचें उक्तावण केल्या उपरांत तो उलयतालो. ह्या वेळार प्रदुशण नियंत्रण मंत्री फिलीप नेरी रॉड्रिगीस आनी कुंकळेचो आमदार क्लाफास डायस तशेंच हेर मान्यस्त हाजीर आशिल्ले. तांकां सोलर घालपाक जे पंपाक एक स्क्वेअर मिटर लागतलो आमी तांचे कडेन 3 square meters घेतले आनी तांकां लायटूय आमी फ्री दितले. होय मॉडल थोड्या दिसांनी आमी लॉन्च करपाचे आसा. सो ह्यो गोश्टी आमी गोंयांत फुडें सरता एन्ड वी लायक टू सी दीस गोवा अ ब्युटिफूल गोवा. टुडे आय हॅव लॉन्च दूदसागर. माय मेंबर सेक्रेटरी बायोडायवर्सिटी एन्ड एन्टायर टीम इज हियर हू हॅव लॉन्च द दूदसागर मॉडल विच इज ऑन अवर वेबसाईट टुडे. वी विल बी एबल टू सी वॉट वी आर डुईंग. बायोडायवर्सिटी बोर्ड इन एव्हरी municipality, every panchayats are there and we want to see Goa, the beautiful Goa, as green as it can be and that is why we are vying to this. Yes, there is, people will say what he is talking, there is some agitations going on where there is destruction of trees. See, today the human race has to be comfortable
And if the human race has to be comfortable, then there has to be some sacrifices. It does not come just like that. But in these sacrifices, we are also wanting to see that we do 10 times than what things we are damaging. So this is a commitment of the Environment Department also. So down the line, our Environment Department along with DNRE and the Electricity Department, we are seeing forward looking that over a period of next few years, Goa will generate 650 megawatts of power on their own through all these renewable sectors. This is the dream of Government of Goa. This is our commitment to the people of Goa. This is our commitment to the state of Goa. And seeing this, the Honorable Minister of Renewable Energy and Power, Mr. R.K. Singh, has assured me all the help, including the DNRE Secretary at the center, where this model is going to be the Goa model, will be focused all over in the state of the states in other in this country. So saying these few words, I will also like to clarify and give my strength to the local MLA, Sri Clefaso Dias. I know that there are issues in the industrial state. Industrial state, word industrial means there are to be issues. It is not in some residential area. Industries are here to prosper. Industries have to grow. And we have to find means and ways of seeing that they adhere to the environmental conditions. We have seen a few days back, there were some industries in the fishing sector, in this very same industry, where they are doing some wrongs. The Goa Pollution Control Board under the Environment Department and the Secretary of Environment has gone and done what is to be done. And they have gone and now they have also seen that if required, they will be sealed. So there is no question of we lagging behind. There is nobody who can stop us to see that Goa does not do. Today we are fortunate to have 60% green cover. We are fortunate to have a very good fresh air where it is not like other states, our capital state. We are very well versed here and we intend to see that we commit that we will see that this type of things don't happen. And Goa Pollution Control Board along with the Environment Department wants to assure Mr. Clefaso that we will examine all the wrongdoings, not only here, entire state of Goa. On the path, madam, we have started today. We may see the result maybe after 1 year, 2 years. But this vision should be coupled with our commitment, coupled with the challenges. I was talking to Mr. Kumar. I was discussing with Mrs. Mahua. It's a challenge because the whole spirit lies with the department. Today we can speak a lot of things. We can speak a lot of, we can vision out. It will be a success. But I please request all the officers concerned to have that commitment, to have that challenge, so that we can fulfill the vision of our Prime Minister. We always work under the leadership of our Chief Minister, Dr. Pramod Sawant. So it is his vision also to become a Goa self-sufficient in energy sectors. So Mr. Kunal Kumar is a dynamic officer, secretary. We see his dynamism. We see his uprightness. Mr. Kunal, I hope that you have the task. You have a task to achieve. And I wish you all the best. I wish my minister colleague, who is hard-working, challenging man, without Amish Bashan. I mean, I always fear the crowd. I always fear the mob. But he faced all these challenges. I have enough confidence, Mr. Nilesh Kabral, minister, that you work hard. I can compare myself with your working system. You work hard. He works in the secretariat very late. It shows that you have a commitment for the people of Goa. And other things like the facilities, as regards to the supply of pumps, the valves, and other things, Mr. Kabral will tell. But with these few words, once again, I wish all the best to the Department of Power, to the officers. हाँ पोली सुवातेर हम तो मिनिस्टर निलेश काबर हका सभास्की दिता और प्रोजेक्ट जो हमारे कुकोड़े गावान दिला मुड़न और आई थैंक यू सो मच मिनिस्टर तेज भाषेन जो सोलर 100 मेगावाट
हाजो फायदो हो आमकां जातलो गोंयकारांक तो दुबावच ना। म्हाका दिसता गोवा इज अ ओन्ली स्टेट हो प्रोजेक्ट हांगा मेवलो। आनी हे सोलर प्रोजेक्टा वरवीं जायते आमचे जे इरिगेशन जे आमचे स्पेशली फार्मर्स ते जायते तेंचे पंप जे ओल्ड आशिल्ले तेवूय आमी रिप्लेसमेंट करून न्यू दितले। आनीक ज्यो सोलरा तशी तुमकां खबर आसा आतां इलेक्ट्रिसिटी जायतो प्रोब्लेम जाता, हें तो सोलर रियलिटी जाली एट फ्युचर जाल्यार आमकां जायतोच जो इलेक्ट्रिसिटीचो जो आमकां जायतो फायदो जातलो। आनीक हो आयज बरे दिसाक 19 डिसेंबर बरे दिसाक हें फावंडेशन इश्टोन फंक्शन घडून हाडलें। खरें सभासकी मिनिस्टराक तशेंच आखी ताजी टीम आनीक हाजो फायदो तुमी घेवचो आमकां गोंयकारांक जरूर जातलो हातूंत दुबावच ना। पूण आय वॉन्ट टू टॅल समथींग रिगार्डींग अबावट एनवायरमेंट। सो आमचो पोल्युशन बोर्ड आमचो सायंटिस्ट जुगलेकार इज देर प्रेजेंट हियर ऑल्सो मिनिस्टर। आय वॉन्ट टू लायक टू टॅल यू यू प्लीज रिस्पेक्ट ईच एन दीस ITC फॅक्ट्री इज पोल्युटेड। सो मच पीपल आर सफरींग हियर, सो मच कंप्लेन आय गिवींग बट नॉट एट यू आर नॉट एट रिप्लाय आय गेट। सो माय हंबल रिक्वेस्ट इन फ्रंट ऑफ मिनिस्टर सी द डस्ट in IDC, nobody can take an action here. So my request in front of minister, humble request, people are suffering day by day, the smell also is coming. So hau sazmata minister ye modan getala modan ani aite disak ami liberate free zale pun yatantun lokat kite sutka medpak jay ye maka dista। फाटली 10 वर्सां जाली मुरगाव नियोजन आनी उदरगत प्राधिकरणांतल्या कर्मचाऱ्यांची बदलीच जावना। बदली जायनासतना 10 वर्सां हे कर्मचारी एका जाग्यार कशे कितें आसपाक शकतात? नीज गोंयकार फौज संघटनेन प्रस्न विचारला, पळयात। आयचे प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचे म्हणल्यार कारण म्हणल्यार हे जे आमचे PDA जे ट्रान्सफर जायना जे 15 वर्सां 10 वर्सां एकाच लोकेशनार बसून आसा तेंची हातूंत ट्रान्सफरूच जायना। सो आमी पयले सुवातेर म्हणल्यार एक चीफ सेक्रेटरी परवरीन एका आमी एक लॅटर केल्ले 21 सप्टेंबर 2020 तीन म्हयने जाले कांयच एक्शन जायना, आमकां आजून तिचे रिप्लाय येवना कांय ना। सेकेंड आमी इनफॉर्म केले TCP मिनिस्टर बाबू कवळेकर हेका इनफॉर्म केले बाबा ये जे तुजे स्टाफ आ म्हणजे PDA मुरमुगांव PDA ये स्टाफ अजून कित्याक 89 सुद्दां अजून ट्रान्सफर कित्याक जायना, ते एकाच लोकेशनार बसोन एकाच ऑफिसान बसोन इतली वर्सां कोणाचे बरे करता, कोणाचे कन्वेन्शन करता, कोणाक बेनिफीट दिता, हेका लागून आमी तेका ट्रान्सफर मागले। पण बाबू कवळेकर कांयच रिप्लाय करना, करताय म्हणना नाही म्हणना। उपरांत आमी नीज गोंयकार फौजान परतून विचारले डायरेक्टर PDA मुरमुगांव PDA डायरेक्टर क्लेफास डायस हेका हांवें स्पेशली फोन केलो आनी इनफॉर्मूय केलें बाबा हें चल्लां तें कितें काय म्हणून। तो म्हाका सांगता तुमी वास्कोकार मरे तुमी करपाचें आपणाकूय बरें दिसना। हांवें म्हणलें तूं डायरेक्टर बाबा तुवें एक्शन घेवपा जाय तशें तुमी वास्कोकार करपाचें आपूण कितें करतलो ही रिप्लाय तेगेली। उपरांत आनी कांय सोल्युशन ना तेका। सो हे आतां लिस्ट सांगता तुका कोण कोण आसा ते आनी केन्ना केन्ना सुद्दां आसा ते PDA विदाउट ट्रान्सफर। पयले सुवातेर म्हणल्यार श्री रमेश पार्सेकर 57 इयर्स ओल्ड फ्रॉम 1990 ऑनवर्ड्स वास्को लुथा। सेकेंड श्री मार्कूस एम फेर्नांडीस 54 इयर्स ओल्ड फ्रॉम 89 ऑनवर्ड्स ओके। तशें श्री धर्मेंद्र महात्मे ओके 55 इयर्स ओल्ड फ्रॉम 1989
from 99 onwards. Sri Sandeep G. Naik, 52 years old, from 91 onwards. Tashat, Srimati, sorry, Sri Mangaldas Naik, 54 years old, from 91 onwards. Tashe Sri Andrew Carvalho, a driver, 58 years old, 91 onwards. म्हणजे 58 झाले आहे का? 2 वर्षाला रिटायर जावपाक. म्हणजे हे सगळे हा पळय ते रिटायर जावपाक. आणि सुझान डिसूझा हे 1983 ऑनवर्ड शी इज वर्किंग ऑन ऑफिस विदाउट एनी ट्रान्सफर. सो हांव हांव आमच्या गव्हर्नमेंटा कडेन मागता, सीएमा कडेन मागता, हेजेर मातशी जानकारी करचे, हेजेर मातशे उजोड घालचो आणि हेंका बेगीनच्या बेगीन ट्रान्सफर दिवचे. रिटायर जावची पयली हेंका एटलिस्ट ट्रान्सफर दिवचो. कित्याक इतले वर्सा एकाच जाग्यार बसोन हे कोणाचे बरे घेत करपाक बसला ते सगळे लोकांक खबर आहा आणि गव्हर्नमेंटाकूय खबर आहा. आम्ही बोळ मारता, पीडीए कन्वर्शन करता, एन्क्रोचमेंट करता, इलिगल परमिशन दिता, हे कित्याक लागून जाता? हे सगळे हेच कारण, हे दिस द रूट कॉज, बिकॉज हे आमच्या गोंयचेच पाव जे ऑफिसान बसोन सरकारी व्यवहारातल्या सगळ्या कागदपत्रांचो एकठाय संग्रह करून छापिल्ल्या पुस्तकाचे हालीच मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताच्या हस्तुकी प्रकाशन झाले. यतींद्र मरळकर हांनी हे पुस्तक तयार केला. आयचे हे खबराचित्र हांगात सोंपता. मेळूया परत फाल्यां ह्याच वेळार मोगासचो.